विसाप्रन्योकार नाताळांच्या सणाक क्रिस्तांव भावा भयणां आतुरतायेन वाट पळयतात. जेजूच्या येण्याच्या काळाक घरादारा सजोवप जाता. ह्या निमतान बाजारपेठो सजावटीच्या खाणा जेवणांच्या वस्तूंनी भरतात. पळयात नाताळांचो बाजार. आरडीएक्स गोवा खातीर म्हापशेच्यान जोजफ फर्नांडीस. चलता मातशें ओके आहा, मातशें लास्ट गेले ते पासून मातशें ओके मातशें आहा, पूण मातशें जी एस टी स्टेट लागून मातशें रेट मातशें वयर पावला मातशें. आनी घरा आतां कितें कितें तयारी केल्या तुवें? कार बी केले, गोटो केला, मागीर क्रिसमस स्वीट केले, केकी बी केले, बारीक बारीक सगळें. Crib work is going on and decoration. Star. So what type of crib you made to this year? Simple crib or? We made simple cribs, decorations of Christmas tree. Okay. What about decoration? Decoration is still left, we are doing. Okay. How important is this Christmas? Christmas is very important as Jesus Christ is born with joy, happiness in our families. So how are you going to celebrate Christmas? With joy by helping others. आतां नातालां लागींच पावल्यान फाल्यांचे रातीच्या मिसाक वचून पयली तयारी, उपरांत आतां कितें रांदचें कितें घेवंक जाय ताका लागून हांगा म्हापशा आयल्या आनी जायती तयारी जशे भाशेन स्टार नेगेटीव लावंक जाय, लायटी घेवपाच्यो, खाणा जेवणाच्यो वस्तू, आमचे सगळे कुसवाराक जाय ते दोदोल बिबी ह्या सारकेली तयारी, गोर लायटी घालून क्रिसमस ट्री दवरपाक आनी काळजा मनाची तयारी एके भाशेन रातच्या मिसाक वचून बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवन ह्या जेजूच्या जल्माची परबेची खुशालकाय न्हयच आमच्या काळजान आनी आमच्या घराब्यान पूण सगळ्या शेजार सामाऱ्यांकूय वांटून आनी एक खुशाल करीत नातालांची परब सगळ्या संवसाराक सगळ्या संवसाराच्या चारूय कोनशांनी खुशालकाय हाडपी असली परब जावं आमच्या आवड.